नमस्कार. म्हाका दिसता की आज आम्ही हांगा जमल्या जे काल ह्याच आझाद मैदानाचेर जे कृत्य घडले म्हणजे एंटी नॅशनल स्लोगन्सा खातीर आणि एंटी नॅशनल जो उमर खालीद आसा तर ताजे प्ले कार्ड ह्या आझाद मैदानाचेर काल डिस्प्ले झाले आणि ताका खंय तरी फ्री करा हाजी मागणी झाली. तर ह्या संदर्भात आज आम्ही सगळे म्हणजे ही युवा शक्ती असतली, विद्यार्थी शक्ती असतली, हे एकूण गोंयभरच्यान येवन आज हाजो निषेध करपाक आम्ही जमल्या. अरे उमर खालीद हो कोण आशिल्लो रे? उमर खालीद हो जेन्ना जेएनयूचे आंदोलन झाले 2016 जेन्ना आंदोलन झाले तेन्ना होच मनीस सदांच मागतालो की काश्मीर हो भारतापासून दूर वचपाक जाय म्हणून. अरे 2020 जेन्ना दिल्ली रायट्स जाले तर दिल्ली रायट्सान म्हाका खबर आसा की आमच्या दोळ्यांतल्यान आज सुद्धा तुका येता जेन्ना तो म्हणटा की भारताचो जो नॉर्थ ईस्ट पार्ट आसा म्हणजे चिकन नेक जो आमचो कनेक्टिंग ताचो पॅसेज आसा 22 किलोमीटर हो जर तो म्हणटा की तुम्ही तोडून उडया म्हणून जाल्यार हे अँटी नॅशनल स्टेटमेंट न्ही. आज तुम्ही पळयता नीट सारको येदो व्हडलो प्रोटेस्ट घडलो, भुरग्यांक न्याय मेळ्ळो खरो, पण म्हाका दिसता की इतले सगळे जाऊन सुद्धा थंय अँटी नॅशनल स्टेटमेंट्स भायर सरले. हांवें पळयला थंय की एक तर तुम्ही रिवोकेशन ऑफ हे सांगले, तुम्ही सीए सांगले, तुम्ही आर्टिकल 370 ची मागणी केली. थंय हांव पळयता की एक घोषणा दितात की भारत माता आहे तो बाप कोण आहे काय म्हणून. हे अँटी नॅशनल स्टेटमेंट न्ही. अरे आज विद्यार्थी म्हणून अरे आज विद्यार्थी म्हणून म्हाका दूख जाता जेन्ना हांव गोंयान उबो रावता. हांव पळयता की हांगा इतले सगळ्या विद्यार्थ्यांची चळवळ फक्त आणि फक्त त्या प्रोटेस्टाक मार्गदर्शन दिले खरे, पण आज म्हाका दिसता की जेन्ना अँटी नॅशनल स्टेटमेंट भायर सरता तेन्ना प्रत्येक विद्यार्थी हो जागो जावपाक जाय, प्रत्येक विद्यार्थ्यान मैदानार उतरपाक जाय. हांव मागता की ही जी आज चळवळ चलयल्या ती फक्त आणि फक्त आम्ही जे अँटी नॅशनल स्टेटमेंट काल आम्ही हांगा पयली घाणातली घाण कृत्य झाली तो थंय येऊन बोळ मारता की आमकां आझादी जाय म्हणटा. तो म्हणटा की आम्ही हर घर से दानिश निकलेंगे, हर घर से उमर खालीद निकलेंगे. ही जी भाशणां ताणें भायर दिली ही तुमकां कोणाक म्हणजे ही हांव तुमच्या पत्रकार माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता ही तुमकां वायट दिसली ना? ही खटकू ना? नीट प्रोटेस्ट जालो, नीट प्रोटेस्ट थंयच उरलो. सगळ्यांनी सगळं म्हणजे हाजो अंडर करंट आशिल्लो हो फक्त आणि फक्त अँटी नॅशनल गोष्टीक जोडून दिवपाचो आशिल्लो. म्हाका दिसता की आज आमच्या बरोबर ही जी छात्र शक्ती असतली, विद्यार्थी असतले, युवा शक्ती असतली, हो फाल्यां भारताचो फ्युचर आसा आमचो. म्हाका दिसता की हांव जर फाल्यां म्हजो देश पळयतलो जाल्यार तो एका बऱ्या हातान आसपाक जाय, ह्या अँटी नॅशनल एलिमेंटाच्या हातान आसपाक जायना. सो आज ताच्या खातीर आमी सगळे एकत्र जाल्या. म्हाका दिसता प्रत्येक जाण हांगा मत मांडटाय आपले. आम्ही हो निषेध सभा ताच्या खातीर करता कारण जर काल तुम्ही जांका भितर घेतला तांकां पयलीं म्हणजे तुम्ही सोडोवपाक जायना. आम्ही ताचो विरोध करतले. जर ते काल तुम्ही जांकां कस्टडीन दवरल्या ते जर लोक सुटले फाल्यां जाल्यार आम्ही ताचो पयलो विरोध करतले. कारण विद्यार्थी म्हणून म्हाका वायट दिसलें काल. हांव जेन्ना घरा कडेन आशिल्लो जेन्ना म्हाका ही न्यूज लागली तेन्ना म्हज्या दोळ्यांतल्यान अक्षरशः दुकां येयल्या. हांव सांगता तुमकां. सो म्हाका दिसता की एकूण सगळ्या विद्यार्थ्यांनी हांव गोंयभरच्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक आव्हान करता की तांणी आज मैदानार उतरपाकूच जाय, अँटी नॅशनल स्टेटमेंटाच्या अगेन्स्ट तांणी वचपाकूच जाय. अरे माओवाद की कबर खुदेगी इस गोवा की धरती पे, अरे आतंकवाद की कबर खुदेगी इस गोवा की धरती पे, अरे नक्सलवाद की कबर खुदेगी इस गोवा की धरती पे, अरे टुकड़े गैंग की कबर खुदेगी इस गोवा की धरती पे, अरे टुकड़े गैंग की कबर खुदेगी इस गोवा की धरती पे. बोलो भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, मातरम मातरम, वंदे मातरम, मातरम मातरम, वंदे मातरम. नमस्कार, त्रिशा मणेरकर. सध्या PSRCN कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड सायन्स हांगा सेकंड इयर BA या शिक्षणाचो कोर्स करता. तसेच अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद दक्षिण गोवा जिल्हा संयोजक अशी माझी जबाबदारी आसा. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आज कारगिल दीस. ज्या हुतात्म्यांनी या देशा खातीर ज्यांनी काम केला, या देशाक वाचवून दवरपा खातीर, आमच्या संरक्षणा खातीर ज्या हुतात्म्यांनी, ज्या सैनिकांनी काम केला त्यांच्या बलिदानाचो दीस. आणि आयच्या दिसा आम्ही हांगा तेंका एज अ रिस्पेक्ट पे करपा येल्या. तशेंच जे आता इतलो जो प्रोटेस्ट जालो, CGPचो प्रोटेस्ट जालो, जे आमचे पुलीस आसा, पुलीस भावबंदो आसा, तशेंच मिडिया जे सोशल मिडियाचेर जो भावबंदो केले
थंयच्याच आमी धर्मेंद्रजी त्यांनी जे रिजायन केले आमचो कांयच तेंचे अगेन्स्ट ना. ओके, आमकां अकाउंटेबिलिटी जाय आसली जी आमकां मेळ्ळी. हाच्या फुडें जो कितें एंटी अगेन्स्ट प्रोटेस्ट सगळ्यात पयली प्रोटेस्ट करपी ही ABVP आशिल्ली. ओके, एंड देन तेंच्यांनी जो बोळा केलो ABVPन जो प्रोटेस्ट केलो ताच्या मागीर जे कितें प्रोसेस आसलो सगळ्यात पयली ABVPन प्रोटेस्ट केलो आनी NTAच्या जे गेट आसा तेर कुलूप मारले. हे काम कोणी केले? ABVPन केले. हे काम विद्यार्थी संघटनेन केले. तेन्ना आमी खंयच्याच एंटी टेररिस्ट स्लोगन दिवन आसले. आमचो स्लोगन आसलो भारत माता की जय. आमचो स्लोगन आसलो की आमकां अकाउंटेबिलिटी जाय. आमी ह्या मुद्द्यांचेर काम केलें आनी त्याच मुद्द्यांचेर हे फुडें आमी काम करतले. देव बरें करूं. तुमच्या विवाद से तोडोगे, हम राष्ट्रवाद से जोड़ेंगे, माओवाद से तोडोगे. हम राष्ट्रवाद से जोड़ेंगे. हांव म्हाका साहिल सावंत. नमस्कार, माझे नाव साहिल सावंत. जसे काल तुम्ही हांगासर पळयले की आझाद मैदानांचेर रिलीज उमर खालीद असे प्ले कार्ड्स दाखयले गेले. तर आम्ही हे आमच्या माध्यमातून विचार मांडपाक सोदता की रिलीज उमर खालीद कितें तर तो एंटी नॅशनल असतो. त्यांनी JNU सारखे युनिव्हर्सिटीन थंयसर आपलो आमचे भारत तेरे तुकडे तुकडे होंगे असे नारे दिले. काश्मीर हो भारताचो भागूच न्हू असे नारे दिले. तर अशा हे एंटी नॅशनल विचारांच्या गद्दारांक आम्ही कितें सुटका दिवपाक जाय? आम्ही आमच्या भारतातल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांकडे मागता की तुम्ही हे अशा विचारांच्या जे देशाविरुद्ध विचार आसा त्यांचे बळी पडपाक जायना. तर तुम्ही खरी इन्फॉर्मेशन कितें आसा, खरी अकाउंटेबिलिटी कितें जाय आसली ती तुमची मागणी पूर्ण जावपाक जाय. तेज्या खातीर आम्ही आंदोलन करपाक जाय. सो अशें आंदोलन आम्ही घडोवन हाडले. NTAचेर कुलूप मारले. अशे तरेतरेच्या पद्दतीन आम्ही अकाउंटेबिलिटी घेतली आणि जे एंटी नॅशनल विचार असले, जे एंटी नॅशनल बुद्धी असली, ते बुद्धीच्या आहारी पडून जे आमचे झेन्झी आसा ते खंय तरी भरकटत गेले. आणि काल तुम्ही हांगासर पहिले जे कृत्य घडले, काल हांगासर एकटो येयला हांगासर DSPच्या फुड्यान नाचता की जिस घर से हर घर से उमर खालीद निकलेगा, हर घर से दानिश मोहम्मद निकलेगा. तर आमकां हे कित्याक जाय? असले वायट विचारांचे, असले देश विरुद्ध विचारांचे आमकां युवक कित्याक जाय? आमकां युवक जाय जे अशे आयज हांगासर राष्ट्रहिताक काम करता. आमकां युवक जाय जे देशाचे फ्युचर असतले, जे देशाच्या बऱ्या कामांत भाग करतले. आज कारगिल विजय दिवस तर तुमकां खबरच आसा जे आमचे सैनीक असले, सैनिकांनी बलिदान दिलो तर कित्याक देशाची रक्षा करपाक, देशाचं स्वतंत्र राखपाक. आणि ज्या सैनिकांच्या विरोधान थंयसर आंदोलनान घोषणा दिलो गेलो, ज्या सैनिकांक विचारतात की भारत माँ है तो बाप कौन है, जे सैनिकांक वाईट वाईट असे शब्द दिले गेले तर त्या सैनिकांचा यांच्यानी कितें मान राखलो? अशा जे आमचे सैनिक देशाच्या सेवेसाठी काम करतात त्या सैनिकांक ते शिवे गायो कित्याक दिवपाक जाय आसले? आणि अशा उमर खालिदा कडेन कित्याक रिलीज करपाचो तुम्ही मागणी करता? धन्यवाद. अरे जिस युवक का खून न खोले, खून नहीं वो पानी है. अरे अगर देश के काम न आए तो बेकार जवानी है. अरे जिस युवक का खून न खोले, खून नहीं वो पानी है. अरे अगर देश के काम न आए तो बेकार जवानी है. हांव मागता अत्रे भिडे आणि आपले मत मनशां हाडून. नमस्कार, आत्रेय भिडे डेंबो कॉलेजीतलो एक स्टुडंट आशिल्लो आणि हांव सगळ्या युवकांकडे मागता की हे जे भुरगे आसा जे एंटी नॅशनल विचार करता, काश्मीराक आपलो इंटिग्रल पार्ट मानना किंवा खंय ना खंय तरी भारत तेरे तुकडे होंगे हेका सपोर्ट करता, तेंच्यांनी मातशें चिंतपाचें. हो जो उमर खालीद भितर पडला, कित्याक भितर पडला, तेजेर खंयची सेक्शनां आसा, कितें सपोर्ट करी तो, हे सगळें तुम्ही वाचून घेवपाचे आणि मागीर तुमकां पडटा जाल्यार सांगपाचें. भुरगे बेश्टे प्ले कार्ड घेता, कोणी सांगला म्हणून कितें सपोर्ट करता, आपली अक्कल लायात आणि उमर खालीद जे सपोर्ट करता तेंकाय भितर घालपाक जाय आणि तेजे जे सपोर्टर आसा ते जे जल्ले तेंकां चपलांनी धरून मारपाक जाय. आमी भारतान रावता, भारत हे आमचें घर आणि आमच्याच घरा बद्दल आमी जर वायट उलयता जाल्यार ही खूब वायट गोष्ट. त्या सगळ्या भुरगे जे सुद्धा भारतात बद्दल वाईट उलयता, एंटी नॅशनल उलयता, तांकां आमी खंय ना खंय तरी तेंचेर लक्ष घालपाक जाय आणि तांकां सांगपाक जाय की तुमकां जर भारतान रावपाक जाय जाल्यार भारताचें बरें उलोवपाकूच जाय. आमची पॉलिटिकल आयडियोलॉजी कितें आसूं शकता, मात आमी केन्नाच भारताच्या बद्दल वायट केन्ना उलोवपाक जायना आणि हे आमी आमचे तकलेन सारकें दवरपाक जाय. जय हिंद. बोलो वंदे मातरम.
वंदे मातरम, बाबासाहेब किसान बोलो, बोलो वंदे मातरम, अरे इस धरती को चूम के बोलो, बोलो वंदे मातरम, वंदे मातरम. हांव मागता विराज देसाई यांच्याकडे की ताणी आपले मत मांडचे. सगळ्यांक जय श्रीराम. म्हजें नांव विराज देसाय. स्टुडंट न्ही पण एक युथांची ऑर्गनायझेशन बजरंग दल हेका रिप्रेझेंट करता. बजरंग दल गोवा विभाग संयोजक अशी जबाबदारी आसा. जेन्ना युथांचो विशय आयलो आनी बजरंग दल उलोवना अशें म्हाका दिसता भारतभर खंयच जावंक ना. भारतान जेन्ना जेन्ना आमी कसलेंय खंयचेय सरकार आसूं दी इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टीज, जेन्ना जेन्ना अशें कितें तरी जाता, सुरवातीक जेन्ना दुसऱ्या दिसाकच पेपर लीक जाले नंतर जो दुसऱ्या दिसाकच विशय आयलो की अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेन NTA ऑफिसाचेर धाड घातला, म्हणजे एक मोर्चा घेवन गेल्यात. आणि म्हणजे हे कोणाकय खबर नाशिल्लें. जो US डिपोर्टेड अभिजीत दिपके नांवाचो जल्लो आसा तेका डिपोर्ट सुद्दां करूं नाशिल्लो आनी तेणें कमेंट सुद्दां पास करूं नाशिल्लो. तेन्ना NTA ऑफिसाचेर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेन वचून थंय मोर्चा दर्ज केलो आणि त्या ऑफिसाक अक्षरशः लॉक मारून थंयसून भायर सरून आयले. वॉजंट इट द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स अगेन्स्ट द पेपर लीक? इतकें जालें आसतना सुद्दां त्यानंतर बरें आसा. अमेरिकेच्याकून ताका डिपोर्ट केलो, तो थंयसून ताका ही फायंड अ व्हेरी नायस ऑपॉर्च्युनिटी टू कम टू इंडिया आणि आपलो मातसो हायप रेडी करपाक केलो. बरें आसा. मागणी केली. येस, डेफिनेटली इट बिकम्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एज्युकेशन मिनिस्टर ऑफ दॅट पर्टिक्युलर सेक्टर की तेणें रिजायन जावप. मान्य आसा. रिजायनेशन मागलेंय बीन तेकाय बीन तुका संविधाना भितर देंवतानाच बाबासाहेब आंबेडकरांचो एक बूक घेतलो, त्यानंतर कॉन्स्टिट्युशनाची एक बारीकशी प्रत घेतली आणि रस्त्यार देंवले. त्यानंतर अरे ह्या कॉन्स्टिट्युशनाक आमी फॉलो करणारे खंय तरी एक आमचे ह्या विचारांचे सरकार आसा म्हणून तुका खंय तरी थंय संद मेळ्ळी प्रदर्शन दर्ज करपाक. त्यानंतर मागणी मागपाची आशिल्ली. त्या बरोबर हांवें थोडोसो डेटा काडला. पंजाबाचो एज्युकेशन मिनिस्टर हरजोत सिंग ह्याच्याय हो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा, ह्याच्या कारकिर्दा भितर पेपर लीक जाल्लो आसा. त्यानंतर कर्नाटकाक अशेंच ह्यांच्या विचारा मार्क्सिस्ट विचाराचे खंय तरी सरकार आसा, थंय मधु बंगारप्पा हो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा, ह्याच्याय आपल्या रुलिंगा भितर पेपर लीक जाल्लो आसा. त्याचो रेजिग्नेशन कोण मागतलो काय? म्हणजे खंय तरी एक षडयंत्र दिश्टी पडटालें सुरवाती पासून. बरें, तें षडयंत्र उघडकीस केन्ना आयलें? जेन्ना ह्याच माचेर म्हणजे त्यांच्या स्टेजीचेर लोक वयर सरपाक लागले कोण कोण तरी आणि मागपाक अरे थंय प्रत्यक्ष नीटाच्या पेपराच्या लीक जाली म्हणून तर ती आंदोलन आशिल्लें. थंय वेगळें वळण लागलें. ते कोण तरी एक कॉमेडियन येता आणि प्रभू श्री रामाक थंय इन्सल्ट करता. जेन्ना प्रभू श्री रामाक तुमी इन्सल्ट करतात त्या वेळारच कळून चुकलेले यांचो परिणाम कितें जावपाचो आसा तो ह्या देवांचेर आयले. अटल बिहारी वाजपेयीन एकदा आसा हेतून भितर सांगलेले आसा, तुम्ही लढात आमच्या कडेन लढात पण देवा कडेन लढनाकात म्हणून. तुम्ही देवाचें नाव थंय घेतलें, बाकीच्या खंयच्याय धर्माच्या देवांचें नाव घेवना, पण प्रभू श्री रामाचें नाव थंय घेतलें गेलें. आता हो उमर खालीद जो आसा हो दिल्ली रायट्स, आता बाकीचे सगळे परत रिपीट उलोवचो ना, पण उमर खालीद जो जेलीन पडला तो UAPA एक्टाच्या अंडर भितर पडला. पण तेतून भितर हो कित्याक लागलो काय तेका? खंयची सेक्शनां लागली काय? कित्याक हें गोंयभर गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय. आपल्या आवय हे मेन म्हणल्यार आवय बापायक कळपाक जाय. ज्यांची भुरगीं खंय तरी हांगा आझाद मैदानाचेर फाटल्या दिसांनी आमकां मिरामार आनी चाकून चलत येवन हांगा आंदोलन केलें, त्या भायर म्हापशें आंदोलन केलें, तेन्ना हेंकां आवय बापायक कळपाक जाय म्हणून मुद्दम सांगता. हो उमर खालीद नांवाचो मनीस हेणें हिंदू मुस्लीम रायट्स जे लीक केले. 53 लोक त्या स्टुडंट्स 53 स्टुडंट्स मेले ह्या रायट्सां भितर, ह्या दंग्या भितर 53 लोक मेले, लॉस्ट देयर लायफ. त्यानंतर भारत तेरे तुकडे होंगे हे आम्ही ऐकला. सीता का पती का म्हणजे प्रभू श्री रामाक इन्सल्ट करपाचें ऐकला. ल्हानशी एक गोष्ट सांगता. गोष्ट म्हणजे भुरगो जेन्ना जन्माक येता आवय बापूय म्हणटात म्हाजो भुरगो जन्मा आयलो, वा व्हड जातकीर बरो कोण तरी जातलो म्हणून, वाग जातलो म्हणून, बरो म्हणजे डेअरिंग जातलो म्हणून. हे भुरग्यांक जल्ले करपाक सोदतात. विचार करपाक जाय. आज म्हाका दिसता संपूर्ण भारत देशांत भुरगे आपल्या भुरग्याक वा बरो जल्लो जाला मरे अशें कोण केन्ना म्हणना. आणि अशें म्हणपाची परिस्थिती म्हाका दिसता येवपाकय जायना. इतकेंच सांगता. आनीक भारत हे एक सक्षम राज्य आसा. एका हेजे तुकडे तुकडे करपाचे ज्या मनशांनी विचार मांडलेलो आसा तो संपुश्टात आयिल्लो आसा. तो मनीसय सोंपला.
तर ह्या मुखारय सांगता ह्या असल्या कोणाचेय गुलाथाप्यांक पडनाकात. फाटल्या दिसांनी जेन्ना मिरामारच्यान मोर्चा चलत आयलो आनी ह्या स्मारकाचेर ज्या स्मारकाक वंदनीय अशें म्हणून आमी मानतात ह्या स्तंभाचे कडेन आमी नतमस्तक जातात. ह्या स्तंभाच्या मुळान बसून हांगा सिगरेटी आनी गांजा ओडपाचो प्रकारय आमी पळयलो. तर ह्या खातीर सगळ्या कॉक्रोचांक खास करून सांगपाक सोदता भारत देशांत म्हाका दिसता तुमकां आनीक उरलें ना कांय. तर हेजेर इतलेंच सांगता आनी सगळ्यांक जय श्रीराम. जय श्रीराम. अरे लाल गुलामी तोड़ के बोलो बोलो वंदे मातरम. अरे हरी गुलामी तोड़ के बोलो बोलो वंदे मातरम. अरे बाबा साहेब की शान में बोलो बोलो वंदे मातरम. अरे भगत सिंह की शान में बोलो बोलो वंदे मातरम. अरे छत्रपति की शान में बोलो बोलो वंदे मातरम. मागता श्रेयस राणेकर की ताणें आपलें मत व्यक्त करचें. नमस्कार सगळ्यांक. सगळ्यांक नमस्कार. म्हाजें नांव श्रेयस राणे. हांव कुंकळच्यान येयला. कुंकळ्ळी सगळ्यांक खबर आसा एशिया भितर सगळ्याचो पयली प्रोटेस्ट जो कोणी केल्लो तो कुंकळकारांनी केल्लो. तो कुंकळची शहादत आसली जे आमी आज चिफ्टन्स मेमोरियल केन्ना केन्ना मनयता पळय वर्सा एक फावटी ते आमी मनयता बिकॉज आमच्या पुर्वजान केलेली जे आमचे खातीर बलिदान केलां पुर्वजान ते आमी याद करता. आणि आज आमी ह्या देशान रावता भारत माता म्हणटा. आमी ह्या भारत माता रिस्पेक्ट करता. आमचे खातीर आमगे जानाची चड म्हत्वपूर्ण कितें आसा ती आमची भारत माता आसा. आणि आज आमी पळयता यूथ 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 म्हणून यूथ येता. आतां भाईन सांगलेल्या भशेन स्मारकाचेर आमी ज्या स्मारकाक आमी नतमस्तक जाता त्या स्मारकार येवन तुम्ही सिगरेटी फुकता. तुम्ही असली कृत्य करता तुमकां लज सुद्दां दिसना. कॉक्रोच जनता पार्टी तुम्ही केलो निटा इश्यू गेलो नो प्रॉब्लेम व्हेरी गुड. तुम्ही निटा इश्यू गेलो आमगे ऑनरेबल मिनिस्टरान रिजायन केले इट्स डन. बट जेन्ना तुम्ही इश्यू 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 म्हणटा आणि कोण भलतो लोक येता आणि एक पोस्टर घेवन येता उमार फारिकाक रिहा कर आणि कित कर 370 कमी कर. इज दिस द प्रोटेस्ट वॉज फॉर. इज दिस आमची यूथ हे सगळी करपा येयला. एंटी नॅशनल प्रोटेस्ट एंटी नॅशनल मनीस जो आमगे राज्या भितर दिल्ली भितर तो प्रोटेस्ट करी आणि दंगे करी. त्यांनी भारत तेरे तुकडे होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह म्हणून कितले तरी नारे लायले आसाय. आमी जेन्ना आतां आमगे 15 ऑगस्ट येतलो भारताक इंडिपेंडन्स मेळटली आमची फ्रीडम फायटरांनी आमकां ही जी फ्रीडम शहाजता दिली पळय ती आमकां फ्रीडम अशें करून नारे लावपाक दिना. आमची देशा खातीर आमची युथा खातीर आमची जनरेशना खातीर आमच्या आवय बापाय खातीर आमी कितें बरें करपाक शकता तें आमी कंट्रीक दिवपाक जाय. कंट्रीन आमकां डेमोक्रेसी दिला. आज कोण कितें जाय तो उलोवपाक शकता. ती डेमोक्रेसी आमी एक सामान्य रितीन व्हरपाक जाय. आमी त्या डेमोक्रेसी रिस्पेक्ट करपाक जाय. आणि एक फावटी हे आमी अटल बिहारी वाजपेयीन बरयले आणि स्मृती इराणीन आमगे पार्लमेंटान म्हणलें की भारत कोई जमीन का टुकड़ा नहीं एक जीता जाता राष्ट्रपुरुष है. भारत ये वंदन की भूमि है, ये अभिनंदन की भूमि है. यहाँ की नदी नदी हमारे लिए गंगा है, यहाँ का कंकड़ कंकड़ हमारे लिए शंकर है. हम जिएंगे तो इस भारत के लिए, हम मरेंगे तो इस भारत के लिए. और मरने के बाद भी गंगा जल में बहती हुई हमारी यस्तियों को कहीं कान लगा के सुनेगा तो फिर एक ही आवाज आएगी भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. श्री छत्रपति शिवाजी महाराज की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. थँक्यू. मागता अभिदीपाकडे की मत व्यक्त करचे. नमस्कार. विद्यार्थी या माचेर उलयला ह्या दिसाक आज उलयला. हांव विद्यार्थी न्हू पूण एक शिक्षक. विद्यार्थ्यां कडेन वावरपी विद्यार्थ्यां बरोबर वावरपी आणि विद्यार्थी दशेन विद्यार्थी चळवळीचो एक भाग आसलेलो त्या कारणान आज उलयता. आज जे भितरले काही विद्यार्थी उलयले. श्रेयस स्वता उलयलो. श्रेयस हो नीटाच्या आंदोलनान एक प्रमुख व्यक्ती आसलेलो. मी पहिला आसतले तेणी टीव्हीर डिबेट केला की नीट पेपर लिकाच्या अगेन्स्ट तो हितून तो उलयला. हो भुरगो जो आसा तो ताका पोट तिडकीन ताका राग आसलेलो. पोट तिडकीन राग आसलेलो कितें की नीट पेपर लीक जाला म्हणून. जेन्ना आमकां सगळ्यांक जेन्ना कळ्ळें नीट पेपर लीक जाला तीच आग मस्तकाक मारली अरे पेपर कसो लीक जावपाक शकता. आमी विद्यार्थ्यांच्या विरोधान ना. आज आमी जमलात ते त्या स्टुडंट प्रोटेस्टाच्या विरोधान ना. त्या स्टुडंट प्रोटेस्टाचे पांगरूण घालून फाटल्यान जे देशद्रोही आसलेले त्यांच्या विरोधान आमी आसात. हे विद्यार्थी बरोबरच असलेले. अकाउंटेबिलिटी मागप वाईट न्हू.
जर कितें जालें जाल्यार तें करप वायट न्हू, पण त्यांच्या आडीन जें कितें जालें आणि काल तुम्ही तुमच्या दोळ्यान पळयलें, काल जमा कितें जाल्लेले लोक, काल प्रोटेस्ट कॉल ऑफ जाल्लेलो सगळो, हो गुलाल उधळपाक जाल्लेले, सेलिब्रेशन करपाक जाल्लेले, पूण ह्या सेलिब्रेशना मदीं उमर खालीद खंयच्यान आयलो? उमर खालीद नीटाचो पेपर बरोवपाक गेल्लेलो? उमर खालीदाक नीटाचो पेपर लीक जाला म्हणून अरेस्ट केलेलो? म्हाका दिसता कितले तरी भुरगे जे नीट प्रोटेस्टान गोंयान भायल्या उलोवपाक लागला, गोंयान उलयला, तांकां खबर सुद्दां आसचेना उमर खालीद कोण तो. तांकां कांयच देणें ना उमर खालीदा कडेन. पण हेंच्या फाटल्यान रावन ह्यो घोशणा करपी, हेंच्या फाटल्यान रावन आपले पॉलिटिकल हेतू साध्य करपी कोलो आसता वयर, कोले, तांकां फक्त एक दावत आसता की कितें तरी जावचें, आणि ते कितें जालें म्हणटरे आमी फाटल्यान रावचे, हिम्मत ना तेंच्यार फुडें येवपाक, विद्यार्थ्यांक फुडें करप, स्टुडंट्सांक फुडें करप, आणि फाटल्यान आपलो हो हेतू आसा तो हेतू साध्य करप. आणि तो हेतू पयल्या दिसाक दिसले. जर तो एक विद्यार्थी आपल्या देशाचे पेपर लीक जालो म्हणून ताका पोटान राग आसा, ताका तेश आसा, तो हांगा आझाद मैदानार बसून सिगरेट मारतलो? पणजे प्रोटेस्टाक जाल्लेली घटना तुम्ही तुमच्याच माध्यमांतून आमकां कळ्ळी. म्हापशा सेम जाले. म्हापशा ते वेगळे एक्टिव्हिस्ट आसलेले, त्यांनी उमर खालीदाचेर स्टेटमेंट केलो, आणि म्हापशा नंतर काल पणजे सुद्धा सेम जाले. किंबहुना काल पणजे पुलिसांची ती एक तांकां शाब्बाशी म्हणपाची की ती ताबडतोब ताका विचारले. स्लोगन दिवपा पुरतो प्रश्न ना हो, तेणी आपली आयडेंटिटी सांगोंक ना, तेणी तोंड लिपयलेले. हेच्या फुडले सुद्धा सूत्रांकडल्यान कळटा की तो एका एनजीओ खातीर काम करतालो, तेजे टेनंट व्हेरिफिकेशन सारखें ना. तर हो कोण? हो दिल्लींतल्यान कित्याक आयिल्लो? आणि असले कितले लोक दिल्लींतल्यान हांगा येयलात? आज जेन्ना आमी ऑफ द रेकॉर्ड काही विद्यार्थी जे ह्या प्रोटेस्टान आसलेले तेंच्याकडे उलयतात, ते स्वता सांगतात की वी फील यूज. आमकां खबर सुद्दां ना की केन्ना हो प्रोटेस्ट हायजॅक जालो, आमकां कळेच ना की केन्ना उमर खालीदाचे स्लोगन जाल्यो. आज कॉन्स्टिट्यूशन घेवन हातान घेवन नाचपी कितले जाण आसात. उमर खालीद कोण? तशेंच पयलीं सांगलें, अफजल गुरू जेका भारताच्या न्यायालयान फाशी दिला. न्यायालयान कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे चलना. त्या अफजल गुरू समर्थीत करपी हो. भारताच्या कॉन्स्टिट्यूशनाचो मेन भाग म्हणजे कितें की आपूण भारताक एक कडेन दवरतलो, त्या भारताक तोडपाचो उमर खालीद. दिल्ली रायट्सान हिंदू मुस्लिम दंगे करून कितले तरी लोकांचा पाप जीव घेवपी उमर खालीद. आणि त्या उमर खालीदाक भारताच्या सुप्रीम कोर्ट पर्यंत सगळ्या न्यायालयान तेजी बेल रिजेक्ट केला. म्हणजे तुम्ही कॉन्स्टिट्यूशनाच्या विरोधात आसात. कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशनाप्रमाणे चलना अशें तुमकां? संविधान खतरे में है, संविधान खतरे में है म्हणप सारखे, म्हणप खूप. संविधानाप्रमाणे जेन्ना कोर्ट इन्व्हेस्टिगेशन करता एका मनशाक, जेन्ना कोर्ट सांगता ताका बेल दिवप ना कारण हेजे लिंक्स आसा, त्या मनशाक तुम्ही आजाद करो म्हणप कॉन्स्टिट्यूशनाप्रमाणे. म्हणून कॉन्स्टिट्यूशनाक घेवन आणि तुम्ही कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपी. प्रोटेस्ट करप हक्क मान्य आसा, पण त्या प्रोटेस्टाक हायजॅक करप हेही पाप. आणि हांव म्हणटा गोंयच्या विद्यार्थ्यांचो हेणी धोकाक म्हणजे फाटीन सुरी तोपप न्हू, ही गोश्ट काल घडला हांगा, ती म्हापशाय घडली. आणि त्याचो उगडो नाच मागीर तुमच्या पत्रकारांक फुड्यान दिसलो. म्हाका दिसता तुमच्या पत्रकारांनी जेन्ना विचारले क्वेश्चन, गोदी मिडिया म्हणून तरी तुमचेर अटॅक करपाचो प्रयत्न केलो. पुलिसांक केलो, एका चली भुरग्याक थंय गाळ्यो मारल्यो. म्हणजे ह्या लोकांची मानसिकता दिसता. हांव ह्या हेजेर मागता की आमी म्हणजे अशें म्हणटात की प्रोटेस्ट जालो, भारतभर प्रोटेस्ट जालो, गोंयभर सुद्दां काही एफआयआर जाला. स्टुडंट्सांचेर एफआयआर काडून उडोवप, नक्की उडोवप, कारण स्टुडंट्सान आपल्या रायट्सा खातीर केले, जे केले ते केले. आनी तेजे फलस्वरूप म्हणून प्रोटेस्ट कॉल ऑफ जाला, एज्युकेशन मिनिस्टरांनी राजीनामा दिला. पण ह्या स्टुडंट्सा फाटल्यान लिपोवन जे लोक आसलेले, ज्या लोकांचे लिंक्स असलेले, कळटा हे लिंक्स, हेंची इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते खंयचे एनजीओ खातीर काम करपाक येयलेले, तेमी कशे कितें ताळे मेळे आसा हांगा,
त्यांचें काम कितें, कित्याक लागून तो आपलं तोंड लिपोवन ते रावताले. सुदीप दळवी सारको मनीस, ताका उलोवपाची रीत ना, ताका समाजान वागप कशें तें खबर ना. म्हणजे एक ऍक्टिव्हिस्ट म्हणून सोडून द्या, एक नागरीक सारको नागरीक सोडून ताका भाशा सुद्दां तेजी गलिच्छ. असो मनीस त्या प्रोटेस्टान येता, मिरामारच्या सभेन आझादी आझादी म्हणून स्लोगन दिता. हे अशे गोंयकार खपोवन घेवचे नात. आज खूप कमी टायमार दनपार पर्यंत एक मेसेज सर्क्युलेट केली आणि जे लोक सगळे गोंयभरच्यान लोक पावले, जे काम सोडून जे कशे तरेन पावले, फाटल्यान हेतू कितें आसा? हेतू इतलोच की विद्यार्थ्यांचो उपयोग कोणी करपाक जायना. विद्यार्थ्यांक फुडें व्हरोन फाटल्यान आपलो पॉलिटिकल म्हणा, एंटी नॅशनल म्हणा, हेतू साध्य कोणी करपाक जायना. आणि जर कोण साध्य करता तेचेर कारवाई जावपाक जाय. त्याचे सगळे म्हणजे त्याचे खंयच्यान ताका फंडिंग मेळटा, कित्याक लागून तो करता, कोणी सांगला, पयले तर कित्याक लागून तो गोंयांत येयला, हेची सगळ्यांची कारवाई जावपाक जाय. वोच हेतू घेवन आतां म्हाका जमलात. आमचो डिमांड इतलोच की अशा लोकांचेर कारवाई जावची. विद्यार्थ्यांचेर कारवाई जे केले ते मी विद्यार्थी शाखांनी केले ते काय ना, पण असे लोक जे असलेले दिल्ली असलेले आणि आमच्या गोंयांनी असे लोक असलेले, त्या लोकांचेर कारवाई जरूर जावची. भारत माता की जय. अरे मार्क्सवाद की कबर खुदेगी, अरे आतंकवाद की कबर खुदेगी, अरे टुकड़े गैंग की कबर खुदेगी, अरे माओवाद की कबर खुदेगी. तुम जातिवाद से तोड़ोगे, हम राष्ट्रवाद से जोड़ेंगे, तुम जातिवाद से तोड़ोगे, हम राष्ट्रवाद से जोड़ेंगे, तुम माओवाद से तोड़ोगे. हम राष्ट्रवाद से जोड़ेंगे. सगळ्यांक मातशें एक कितें सांगपा जाय म्हाका. काल जेन्ना आमी तो व्हिडिओ पळयल्लो पळय, तेतूंत भितर एक चली जी आसा ती तेंचेडेन झगडटाली आनी एक चलो. सो करिना, आय गेस इज द गर्ल. करिना मातशी मुखार यो प्लीज. आमच्या भारत देशान जेन्ना आमी वुमन पावर म्हणटा तेन्ना करिनाचें नांव बी येवपाक जाय. बिकॉज गोंया भितर एक चली आसा जी आपल्या खातीर आपल्या स्टँड करपाक, आपल्या ओपिनियन दवरपाक केन्ना भिना. एंड करिना, आय एम व्हेरी प्राउड ऑफ यू एंड एवरी वन प्रेझेंट ओवर हियर इज व्हेरी प्राउड ऑफ यू. ये भारत की नारी है, ये भारत की नारी है, ये भारत की शान है. नमस्कार. काल actually we had never planned to come here or anything like that. मी आणि निशिकर आम्ही हांगा पासार जाताली तेन्ना आमी हे नाटकां तेंचे जे नाच चलताले भायर पुलीस स्टेशनाच्या, हे पळोवन आमकां तिळक मारले खऱ्यांनी. यू कॅन कीप ऑन इन्स्टिगेटिंग बट देर इज अ लिमिट टू इन्स्टिगेट. आणि काल जे दॅट हॅड क्रॉस द लिमिट अँड वी बोथ केम फॉरवर्ड अँड वट एव्हर हॅपन्ड द प्रेस अँड मीडिया एव्हरीवन नोज अबाउट इट. फाल्यां जर म्हाका अरेस्ट सुद्धा केलो, हांवें तेजेर जर मारले आनी कोणाचेर, फाल्यां म्हाका गर्व आसा की हांव आनी 10 जाणांचेर तोंडार दापट मारून एंटी नॅशनल कोणूय आसूं तो, आय एम नॉट स्केर्ड ऑफ देम बिकॉज आय एम अ देशभक्त. अरे फूल भी हम चिंगारी है, ये भारत की नारी है, हमला नहीं तूफान है, ये भारत की शान है. म्हाका दिसता सगळ्यांनी आपलें मत मांडिल्लें आसा, पण हांव तुमकां शेवटाक इतलेंच सांगता की हो जो फोटो हांव हातान घेवन रावला हो आतंकवाद म्हणटा. हो आतंकवाद तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आज सगळ्यांक सांगता. आणि हो म्हाका फोटो पिनपाक चड त्रास दिसचे ना, कारण हो आतंकवाद. हो भारत. म्हाका दिसता बऱ्यापैकी हे आमी निशेध सभा सोंपयल्ल्या कडेन आसा. निशेध सभेची सांगता आमी परत एकदा सांगता, वंदे मातरमानूच जातली, कारण संपूर्ण वंदे मातरम तुमच्या समोर आज म्हणले वतले. तर म्हाका दिसता सगळ्यांनी वंदे मातरमा खातीर एकदा उबे ताच्या पयलीं पत्रकार भाव तशेंच अन्य सगळे म्हणजे पुलीस आसतले, पुलीस भाव भयणी आसतल्यो, सगळ्यांनी आमकां खूब मदत केल्ली आसा. आणि आज तुमच्या माध्यमांतल्यान आज आमचो आवाज म्हणजे नॅशनल विचार करपी म्हणजे राष्ट्रप्रेमी विचार करपी एका विद्यार्थ्यांचो आवाज तुमच्या माध्यमांतल्यान आज सबंद गोंयभर आनी देशभरात वतलो हाची आमकां खात्री आसा. तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं.
एक वंदे मातरम विषय वंदे प्लेकार्ड्स मध्ये दे विशेष पवन प्लेकार्ड्स तुम्ही मागे या. मातरम वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलाम मातरम वंदे मातरम शूद्रजोत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमित द्रुमदलशोभिनी सुहासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदां वरदां मातरं वन्दे मातरम् कोटि कोटि कंठ कलकल निनाद कराले कोटि कोटि भुजे धृत कर करवाले अबला के नो माय तो भले बहुबल धरिणी नमामि तरिणी रिपुदल वरिणी मातरम वंदे मातरम. तुम्ही विद्या तुम्ही धर्म तुम्ही रिधी तुम्ही मर्म आम्ही प्राणाः शरीरे अम्भे तुम्ही मा शक्ती हृदये तुम्ही मा भक्ती तुम्हारी प्रतिमा गडी मंदिरे मंदिरे वंदे मातरम. दश प्रहरण धारिणी कमला कमल जल विहारिणी वाणी विद्यादायिनी नमामि त्वां नमामि कमलां अमलां अतुलां सुजलां सुफलां मातरं वन्दे मातरम. श्यामलां सरलां सुष्मितां भूषितां धरणीं धरणीं मातरं वन्दे मातरं वन्दे मातरम. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.